ज्ञान मेळोवपा खातीर कितले त्रास सोंसचे पडले, कितले पयस वचचें पडलें जाल्यार वचात, पूण तें मेळयात, तेंच तुमकां वाटयतलें. महम्मद पैगंबराची हीं उतरां. 70 सुर्लांतल्या भुरग्यांनी हो उपदेश प्रत्यक्षांत हाडला. लॉकडावनाक लागून भुरगीं ऑनलायन शिकतात. 70 म्हालांतल्या सुर्ला वाठारांत रेंजच ना, शिकपाक तर जाय, मागीर घरा बसून 2 किलोमिटर पयस वचून ज्ञाना खातीर सोदची पडटा ती मोबायल टॉवराची रेंज. आनी मागीर सुरू जातात आधुनीक युगांतल्या एकलव्यांचे गुरुविणे ज्ञानाचे वर्ग. शिकतलो तो तिगतलो अशी पोरणी म्हण आसा. भुंयकाप येव, दुकळ, हुंवर वा लॉकडावन शिक्षणाची प्रक्रिया बंद उरना. सध्या तरी ऑनलायन शिक्षणाचो पर्याय, रेंजीचो प्रॉब्लेम तर सदचोच, तातूंत भर म्हणून पावसाचो मार. अशे प्रतिकूल परिस्थितीत सुर्लाची ही भुरगी 2 किलोमिटर पयस वचून ऑनलायन चलपी वर्गांक हजेरी लायतात. पळयात आधुनीक भारतातले फॉरवर्ड गोंयातले शिक्षणा खातीर दोंगरा पालसणांनी बसलेले आधुनीक एकलव्य. गोवा 365 खातीर सुशांत गांवस.